ओके. आयज आमी एनवायरमेंट डिपार्टमेंट तशेंच डिपार्टमेंटान रिप्रेझेंटेशन तुमकां खबर आसतलें की जो अभिनंदन रोडा तेंचो प्रोजेक्ट कारापूर गांवांत येता ताका लागून 65 days जाले. आयज जे लोकल आसा ते विरोध करता तेंचो प्रोजेक्ट गांवांत चलता. ताका लागून आमकां जे आमचे डॉक्टर आसा बाकीचे विलेजर्स तेंच्यांनी म्हाका सांगलें की म्हाज्या सायडीच्यान एक रिप्रेझेंटेशन जो कंप्लेंट जी आसा ती डिपार्टमेंटांनी वचपाक जाय. सो हेच रिप्रेझेंटेशन आयज आमी DCP डिपार्टमेंट तशेंच एनवायरमेंट डिपार्टमेंटाक केल्लें आसा. आनी तशेंच गोंयचो मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत बाकीचे चीफ सेक्रेटरी आनी कलेक्टर हांकां आमी एक रिप्रेझेंटेशन केल्लें आसा. तितून आमी चिंता केली की जो ज्या तरेन 5.5 लाख स्क्वेअर मिटर जमनीचेर ऑलमोस्ट 1700 सुमार जे विला जाता आनी स्विमींग पूल जावं बाकीचे जो आर्टिफिशियल पोस्ट केल्लो आसा लोक सगळ्यांक उलयता आनी ज्या तरेन जो एनवायरमेंटल डॅमेज जाता ते पळोवन सामकें दूख दिसता. तशेंच रिसंटली तो जो रस्तो तो बबिता बीच गाड्यांतल्यान रस्तो येयल्लो बबिता बीच तो रस्तो हाडिलो हेय आमी जो CTP आसा तिका मेळोन सांगलेलें आसा. तिका आमी थोडे क्वेश्चनूय केले की खंयच्या बेजाचेर तुमी येदे व्हडल्या प्रोजेक्टाक परमिशन ग्रांट करता. कित्याक आयज तुमी पळयात की गोंयांत व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट आमी परमिशन ग्रांट करीत आसा. आमी पळयता की गोंयांत उदकाची समस्या प्रचंड प्रमाणात वाडिल्ली आसा आनी सगळे कडेन प्रत्येक कडेन गांवांनी लोक विरोध करपाक भायर सरता उदकाक लागून. आनी हो जो डिपार्टमेंट आसा हो डिपार्टमेंट इन्फ्रास्ट्रक्चर टॅक्स म्हणून घेता. आतां इन्फ्रास्ट्रक्चर टॅक्स घेतलो म्हणून कितें करता तो इन्फ्रास्ट्रक्चर टॅक्सान सगळे इन्फ्रास्ट्रक्चर इन्क्लुडींग वॉटर सप्लाय हो विशय आसता तो दिवपाक आसता पण ते दिवपाक शकना. आनी तरी पूण हे तांकां परमिशन ग्रांट करता. सो तिका आमी विचारलें की बाबा तुवें कशी ह्या प्रोजेक्टाक परमिशन ग्रांट केली. आमी सगळे जे आमचे पॉयंट्स आसा ते हितून मेन्शन केल्ले आसा जे एनवायरमेंटल डॅमेज आसा इकोलॉजिकल डॅमेज आसा जे कन्सर्न्स आमी हे करता जावं जो लेक थंय लागता जे उदकाचे जे झरी आसा त्यो लागता हे सगळे जे वायल्ड लायफ आसा ना शेतकार थंय आसा जे टेनंट्स असले हे सगळ्यांचो कन्सर्न मेन्शन करून आमी ही कंप्लेंट आयज हांगा घातलेली आसा. आनी तेंच्यांनी आमकां एश्युरन्स दिला की फाल्यां म्हटल्यार कितें आसा तें आमकां सांगतले म्हणून. तेका आमी सांगलें की आमकां तेचे स्टॉप ऑर्डर जाय. ह्या डिमांड आमी मातसो व्हेरी इम्पॉर्टंट डिमांड आसा तो स्टॉप ऑर्डर काडचो तातूंतल्या बेगीन. आयज अशें दिसून येयल्लें आसा की मुखेलमंत्र्याक जावं DCP मिनिस्टराक जावं बाकीचे जितले एनवायरमेंट मिनिस्टर आसूं सगळे मिनिस्ट्री जे आसा ते सुशेगाद आसा. 65 days जाणटे तरणाटे जावं भुरगे थंय बसता दीस रात आपलो एक करता फक्त गांवाक लागून. आनी जेन्ना ते बसता तेन्ना एक जबाबदारी ह्या BJP सरकाराच्या आमदारांनी जावं मिनिस्टरांनी घेवपाक जाय की बाबा तेंचे विजीट करपाची जावं तेंचे कडेन अंडरस्टँड जावपाची. आयज हांवें ह्या वाटिका खासदाराक तिकाय सांगलें बाबा तुमी इतले सगळे चलता 65 days चल्ल्या पण त्या 65 डेजाचो एक दीस पासून तुमी वचून थंय पळोवंक ना बाबा तें कितें आसा कितें चाललें. तुम्ही ती वचून ती सायट विजीट केल्ली आसा ते सायटीचेर पळयल्ली आसा म्हणून ती म्हणपाक लागली आमकां खबर ना आपण आय हॅव टू सी द पेपर. आतां आय हॅव टू सी द पेपर सच अ बीग प्रोजेक्ट आख्खे गोंयभरांत सगळ्यांत व्हडलो प्रोजेक्ट आमी म्हणूंक शकता 5.5 लाख स्क्वेअर मिटराचो प्रोजेक्ट जेन्ना गोंयांत येता आनी हांगा चीफ टावन प्लॅनर अशें सांगता की आय हॅव टू सी द पेपर म्हटल्यार कितें इतलेंच कळटा की आयज आमच्या सामान्य बारीक समाजाच्या लोकांक हेंच्यांनी सायडीक मारलेले आसा तांकां पडलेले ना बाबा ह्या व्हडले व्हडले बिल्डर जे आसा रोडा सारखे बिल्डर जे आसा ह्या बिल्डरांक ते माथ्यार बसयल्ले आसा आनी तांकां घेवन नाचता. हो सरकार जो आसा हो सरकाराची यंत्रणा जी आसा ह्या बिल्डरांक सपोर्ट करपाक जाल्ली आसा ही गोंयकारांक सपोर्ट करपाक ना. आनी तेकाच लागून हांव ठामपणे सांगता आमी रेव्होल्युशनरी गोंस पक्ष जावं हांव स्वता कितलोय मदत आमच्या लोकलांक लागतली जावं कारापुरकारांक लागतली तेन्ना आमी मदतीक धांवतले तेंच्या वांगडा उपस्थित आसतले आनी जो आवाज आमकां उठोवपाक जाय जो भायर आसूं जावं विधानसभेन आसूं तांकां आमी तेंय सांगलां तुमी आंदोलन जन आंदोलन व्हडलें करपाक फुडें आमकां पर्याय आमी उरपाक ना. जन आंदोलन व्हडलें करचें पडटलें. आमकां गांवांतल्या लोकांक सांगचें पडटलें की हो सरकार करता कितें. तुम्ही 39A हाडले 39A आयज नेवी तुम्ही प्रपोजल जावं नेवी अप्रुवल दिता. सो प्रत्येक कडेन तुम्ही गोंय सोंपोवपाक उठलेले आसा काय कितें हो व्हडलो प्रश्न आसा आनी हे गोंयकारांनी चिंतूपाक जाय कित्याक उदक आयज मेळना हेजो कारण हो DCP डिपार्टमेंट आनी हो सरकार आसा. हो सरकार मातूय पडलेलो ना तांकां की बाबा उदकाक कशें ग्रांट दिता तुम्ही वॉटर अवेलेबिलिटी सर्टिफिकेट कशी दिता. आयज प्रत्येक डिपार्टमेंट हांव ऑफिसरांकूय सांगता की तुमच्या
ऑफिसान आम्ही येऊन धाड घालतले कित्याक तुम्ही वॉटर एबिलिटी सर्टिफिकेट दिवचे पयलीं 10 फावटी चिंतचे पडटले आनी तुम्ही चिंतना जाल्यार तुमकां सांगितले बाबा तुम्ही कशें चूक केल्ली आसा आनी तशेंच आमी हेकाय सांगला की काही टायम पॉयंट सांगलेले आसा ती म्हणटा आपूण टायम दिवपाक दिना तिणें सांगला आपूण मिनिस्टरा कडेन उलयतली म्हणून सांगला ती आमकां सांगता की मिनिस्टरा कडेन उलोवन कितें आसा ती आपूण सांगतली आयज डिपार्टमेंटल चेअर ती बसल्या पब्लीक टॅक्स पेयर मनी तेका मेळटा पण टॅक्स पेयर मनीचेर खरें म्हणल्यार ती थंय आयज आसा आनी आमकां सर्व करपाक आसता पण सर्व्हिस दिवचे सोडून ती हांव कोणाक सर्व्हिस दिता ती कोणाची जे बिल्डर्स जे आसा तांकां सर्व्हिस दिता अशें तरी आमकां दिसता कित्याक तांकां हे जे लोकांचे रिप्रेझेंटेशन कंटिन्युअसली येता ते डिपार्टमेंटान आमी पंचायत डिपार्टमेंटानूय गेल्ले तेन्नाय रिप्रेझेंटेशन दिल्ले आनी आतां ह्या डिपार्टमेंटांनी दिल्ले आसा ते दिवन आयज हांवेंनूय रिप्रेझेंटेशन दिल्लें आसा बिंग इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह आनी हे जे आमी घातला हे कोणाक लागून हे गोंयकारांक लागून गोंयच्या फ्युचराक लागून हांव परत एकदां गोंयकारांक उलोवंक मारता हो लढो जो आसा हो 65 डेज दूख दिसता म्हाका गोंयान अशें इतिहासान पयले फावट दिसता म्हाका 65 डेज एक गांवचे लोक जे आसा ते प्रोटेस्टाक बसता पण सरकारान दोळे बंद केल्या आता सरकाराचे दोळे उगडुपाक गोंयकारांक उठचे पडटले समज गोंयकार उठना जाल्यार अशे गांव जे आसा कारापूर आयज आसा फाल्यां दुसरे गांव आसतले आनी तुमी 39 एच्या अंडर तुमी पळया कितलेशे तेंच्यांनी गांव नश्ट करपाक दवरिल्ले आसा आनी प्रत्येक गांवच्या लोकांक उलो मारता की भायर सरा आयज आमी भायर सरना जाल्यार गांव सोंपयतले गोंयकारांक सोंपयतले आनी गोंयकारांचें अस्तित्व जे आसा ते काबार करून उडयतले आमी कारापूर लोकां वांगडा सदांच आसतले गोंयकार खंयचे आमकां उलो मारता त्या गोंयकार कडेन आमी वयतले तांकां अवेरनेस करतले आनी हे जे प्रोजेक्ट हे डिपार्टमेंट हाडटा जो मिनिस्ट्री हाडटा जो सरकार हाडपाक सोदता तेजो विरोध करता हांव मागता दोतोरा कडेन की तेंच्यांनी ट्वीट करचें कित्याक ते खूब फावटी मारता बाबडे काम धंदो सोडून गांवा खातीर झुजता कारापूर गांवचो जो प्रोटेस्ट आसा तो 65th डे आयज जाल्लो आसा आनी अजून पर्यंत खुबशे डिपार्टमेंटान आमी कंप्लेंट्स दिल्ले आसा टीसीपी डिपार्टमेंटान खूब कंप्लेंट दिल्ली आसा तांकां नोटीस पण दिल्ली आसा लीगल नोटीस तशेंच एनवायरमेंट डिपार्टमेंटान आमी तांकां पण लीगल नोटीस दिल्ली आसा पण अजून पर्यंत तेंच्या कडसून आमकां एक्नॉलेजमेंट जे तरेन मेळोंक जाय आसलें ज्या तरेन तेंच्यांनी आमकां रिप्लाय करूंक जाय आसलें ह्या मॅटराचेर इन्व्हेस्टिगेशन करूंक जाय आसलें ते केल्लें ना एक तरेन एक सरकारी डिपार्टमेंट सांगता पंचायतचो तलाठी सांगता की हिल कटिंग आसा म्हणून दुसरे तरेन टीसीपीचे डिपार्टमेंट सांगता हिल कटिंग ना म्हणून आयज आमी टीसीपी ऑफिसराक चीफ टाउन प्लॅनराक सगळे फोटो बीन दाखयले की हिल कटिंग आसा ते तरी पण असे जे रिपोर्ट्स येता मिडिया फाटल्या दिसांनीच आउट जाल्लेले की एक डेप्युटी कलेक्टरान तो रिपोर्ट सायन केल्लो की हिल कटिंग ना म्हणून आनी ते फ्लायिंग स्क्वॉडान जो मनीस आसता इन्व्हेस्टिगेशन करपाचो आसता तो टीसीपी अपॉइंटेड स्टाफ आसता सो अशें कितें जाता की खंय तरी हे टीसीपी डिपार्टमेंट गोंय काबार करपाक चल्लेलें आसा आमचो आयज गांव कारापूरचो गांव जो आसा तो 5.5 लाख स्क्वेअर मिटरचो जो डोंगर आसा तो काबार करपाक उठलेलो आसा आनी हो ह्या तरेन ते तुमच्या गांवान पण पावतले सगळ्या गोंयकारांक हांव उलो मारता की आमच्या कारापूरच्या गांवच्या लोकांक खूब सपोर्ट करा तेको दी आमकां की ही जी लढाई आसा ती सरकार एकदम न्हिदलेलें आसा 65 डेज जाल्लेले आसा आनी अजून पर्यंत तांकां जाग येना इतली लेटरां करून बसून ते खंय तरी इतले न्हिदलेले आसा तांकां जागे करूंक जाय आनी जागे करपाक सगळ्या गोंयच्या लोकांचो आवाज तांच्या कानार पडोंक जाय इतलेंच सांगता हांव मागता आमचो एसटी विंगाचो प्रेसिडेंट आरटीडीचो प्रेमानंद गावडे कितें दोन उतरां नमस्कार सगळ्यांक आज गोंय जे आमचें पयलें माणकुलें गोंय सोबीतकायेचें गोंय आसा तें खंय तरी सोंपत वयता आनी गांवांनी वचत जाल्यार जे बहुजन समाजाचे लोक आसात जावं बारीक समाजाचे लोक आसात तेंच्यो ज्यो जमनी आशिल्ल्यो तो भाऊसाहेब बांदोडकरांचो कायदो तो सुद्दां हो सरकार जो म्हणजे जितले सरकार जाले त्या सरकारांनी सुद्दां खंय तरी इम्प्लिमेंट करपाक खंय तरी सरकार हे फाटीं पडलेले आसा आनी हे बहुजन समाजाक न्याय दिवपाक हे जितले सरकार जाले तेंच्यांनी खंय तरी न्याय दिवपाक हे सरकार फाटीं पडलेले आसा कारण आज लोकां कडेन फक्त आसा ती जमीन आनी लोकांचे जे जीव राहणीमान आसा तेच धर्तेर आसा म्हणजे गांवांनी आज परिस्थिती आसा जी गरिबी आसा पळय ती तशीच आसा फक्त गांवकाऱ्या कडेन आसा ती जमीन आनी ती जमीन सोंपोवपाचें षडयंत्र जे आसा हे सरकार दरबारान खंय तरी चल्लेलें आसा विविध सेक्शनां हाडून 16B म्हणून कोण तरी विजय सरदेसाय जावो ताणें हाडलें मागीर जे आतां विश्वजीत राणेन हाडला 17B 39A हे कितें म्हणून हाडला ते गोंयकारांक खंय तरी काबार करपाक हाडला
ही सेक्शनां आमकां कित्याक जाय? आमची जमनी बहुजन समाजाची जमनी जावं गोंयकारांची जमनी, गोंयची ब्युटी, गोंयचे दोंगर हे गोंयकारांक जाय. हे आमकां सोंपलेलें नाका. इतलेच तांचे कडेन सांगता. आनी जे गोंयकार आसात, जे आमचे सगळे गोंयचे भाव आसा जावं एनवायरमेंटलिस्ट आसा, हेंच्यांनी खंय तरी विचार करपाक जायो आनी हे आमचे माणकुले गोंय, सोबीतकायेचें गोंय खंय तरी सांबाळपाक जाय. इतलेच तांचे कडेन सांगता. देव बरें करूं. मागता आमचो प्रशांत बागी कडेन ताणेंनी दोन ऑफिस. नमस्कार. जसे देशान सांगले किंवा हेमंत गोवन दोतोरान सांगले की 39 हे प्रत्येक गांवाक इफेक्ट करतले आनी प्रत्येक गांव हे आयज कॉम्पिटन्सी करून एक व्हडली सिटी जावं मेगा प्रोजेक्ट हाडून आमच्या गोंयकारांची वस्तूच काबार करपाचें हें स्टडियांचेर चलता. तशेंच तेंचे कारातुराक तशेंच देशाच्या कॉन्स्टिट्युशन आमच्या लोलयां बी ह्या CCB डिपार्टमेंटान 49 विला विथ स्विमींग पूल, इंडिपेंडंट स्विमींग पूल, 49 स्विमींग पूल टेक्निकल क्लियरन्स दिला. आनी तुमी पयर म्हाका दिसता आयताराक नरेंद्र मोदी मन की बात पयली आसतली आनी तितून एक तेणी हें दाखयलो सराक या म्हणटा तेणी एक गांवाक एक बांय मारून वाड्याक उदक सप्लाय केलें आनी हो प्रोजेक्ट 49 विलाचो तो थंयच येता ह्याच वाड्याक. तो एक मनीस लोकांक उदक स्वता कश्टान करून दिता. गोंया गव्हर्मेंट विला हाडटा विथ इंडिपेंडंट स्विमींग पूल. सो अशें CCB डिपार्टमेंटाचेर लोकांनी म्हाका दिसता खूब हें करचो पडटलो, अपोज करचो पडटलो. आनी ज्या ज्या गांवांक शॉर्टेज जाता त्या गांवांनी आमकां त्या लोकांक सपोर्ट करचो पडटलो. आयज आमी कारासुरा लोकां बरोबर आसात, फाल्यां आमचे लोलयांक फुडें ते आमकां सपोर्ट करतले. अशें करून आमी प्रत्येक गांव आमी गोंयकारांनी वांटून दवरचो पडटलो. म्हाका डेली पयलीं आमचो तेजेर फोन 39 पयले स्वादे सगळ्यांक तुमकां टायम काडून येयल्यात म्हणून प्रेस कॉन्फरन्स बरें करूं म्हणटा आनी आमच्या व्ह्युअर्सांक पळयतल्यान तेकाय देव बरें करूं म्हणटा. आयज हें 39 जें गोंयांत हाडलां हें आज गोंय नश्ट करपाक आनी सगळ्यांक खबर आसा. पूण आयज पासून थोडीं जाणां तोंडकायेन आसाय. पूण जेन्ना हें तुमच्या गांवांत पावतलें वा तुमच्या शेजऱ्याक पावतलें तेन्ना उठोवन फायदो ना. चींत मनशां उगत आसतना उपरांत रगोन फायदो ना हेचो ही एक म्हणणी आहा. सो हो जावन आहा टायम जो 39 आतां हो कितलो आमकां सारको कास्तिगाचो आनी हो व्हडल्या प्रॉब्लेमेटीक आहा तो. कित्याक आमकां सारकें उदक मेळना, गाबेज उडोवपाक उदक नाय. तुमी चोयलां न्हू रिसंटली गाबेज उडयताय कितू जाण. बट रिसंटली तो बाबेक यूथ मेलान गेलो गोंयकार भाव. हें कोणा लागून जाता? ही गाबेज बीन कोणा लागून जालें आतां? पयलीं अशें करून गाबेज आसताली गोंयांत. हो इलिगल मायग्रंट इन्फ्लक्स चड जाला. हेका लागून हें घडटा हे गाबेजी इश्यू. पावर सप्लाय चोय तुमी तुमल्या गांवांत ना जाल्यार तुमी बुकाचेर नोट करून दवरे. एक विकाकूच कितू फावटी लायट वयची. हेचो हें सगळें हें आसतना सुवेज आतां इतलो व्हड प्रोजेक्ट येता जाल्यार तुमी चोय आतां मारगांव देखून ते रस्ते कोण तिंगी घाताय आतां सुवेज जाल्यार रस्ते केन्ना सारके जातले. हें आमी चिंतपाची गरज आहा. कित्याक आमी टॅक्स पे करताय, आमी क्वेश्चन करूंक जाय. सो मागता सगळ्यांक आज कारापूर घडटा आनी दावोली हाचेरय आमी एक्शन घेतले. दावोली लेक जो 39 हे अंडर आतां वॉटर बॉडीजय पुरोवपा लागले. दोंगरूय काडूंक लागले, शेतांय पुरोवपा लागले. आतां लेक दावोली लेक आसा तो तुमकां खबर आसतली. असो मागता सगळ्यांकाय आमच्या दावोली डिकरपाली लोकांकाय मागता मातशें तुमी मुखार सरात. हें थोडें पुरोवप म्हणल्यार तुमच्या उदकाचें विसंडन जातलें. सो मागता सगळ्या आमच्या गोंयच्या लोकांकाय मातशें आमी फुडें सरोया आनी हें 39 जे सेक्शन हाडा न्हू तें मातशें आमी बंद करून मुखार सरया. कित्याक ती हिंगा आतां टॅक्निकल क्लियरन्स ती आतां मॅडमी बरें गेले वा विदेशांनी ते कडेन जालें ती सांगत आपण मिनिस्टराक फोन मारिता तो खंय. जेन्ना टॅक्निकल क्लियरन्स दिता तो ना तेंच्या ऑफिसरांची येन ते कितें आहा ना तें चोवन तेमी डिसिजन घेवपाक जाय. न्हू आनी कोणा कडेन 3rd-person 4th-person वयता तेमी डिसिजन घेवप आसना. कित्याक त्याच कारणाक लागून ती ते पोस्टार आहा. हेचो हें तें कितें चलता तें आमकां खबर ना. डिक्टेटरशीप ओ आनी कितें तें हें लोकांक चिंतपाक गरज आहा.
आनी जेन्ना तुमकां उदो मेळना न्हू आतां सगळ्यांनी एक हिंग बसपाची गरज आसतली. सगळ्यांक मागता मातशें आमचे कारापूर लोकांक सपोर्ट करूं आनी आमी उलो मारतले. आनी तुमकांय दुसऱ्या एरफीच्या गांवच्यान गरज आसा जाल्यार आमी येवपाक रेडी आहाय. एकवटान हें सगळें काबार करुया. देव बरें करूं. पळय सीटीबीन आमी जे बबल आमचें डिस्कशन जालां तें सांगलां की फाल्यां म्हटल्यार आपूण कितें सांगता म्हणटा बिकॉज हांवें तिका तेंय सांगलें की तूं म्हाका कंप्लेन हांवें जी आयज कंप्लेन घातल्या एज पर दॅट तुमी सायड इन्स्पेक्शन म्हाका दिवचें म्हणून त्या सायड इन्स्पेक्शनान एक्झॅक्ट खंय सिच्युएशन कशें आसा आमकां तें सगळें पळोवपाक जाय. ते लास्ट टायम आमी जेन्ना पळयल्ले तेन्ना थंय कन्स्ट्रक्शन चालू आसलें, थंय रस्ते बांदलेले आनी राखणदाराचो इंडिया कंपनी पांया पडपाक गेल्ले आनी थंय बोर्ड बसून काय नासलो. तो टॅक्निकल क्लियरन्स जावं बाकीचे पंचायतीचे लायसन्स आनी कितें आसा हें कांयच थंय दिश्टी पडना आमकां. आनी मेन म्हटल्यार येदो व्हडलो जेन्ना प्रोजेक्ट येता 5.5 लाख स्क्वेअर मिटर एरियेन प्रोजेक्ट येता तेन्ना एनवायरमेंट असेसमेंट जावपाक जाय. एनवायरमेंटाचो जो क्लियरन्स आसता तो येवपाक जाय. ते तशें कांयच ना. तुमी डिस्ट्रॅक्शन करतात. तुमकां हालींच गेल्या त्या विधानसभेन आमी काडलेले इतके वाज भोंवता आनी ते रस्त्यार पावले कोणाक एक्सिडेंटूय जाल्लो. सो अशी जी परिस्थिती कित्याक लागून जाल्या की ह्या रानांनी वाघ जावं बाकीचे जे जीव जंतू आसा हे ते आमकां मेळटा. जो वायल्ड लायफ जे आसा आतां व्हडल्यो व्हडल्यो घोशणा चालू आसा बट ह्यो सगळ्यो घोशणा जावन बसून जे प्रोटेक्शन ह्या वायल्ड लायफाक मेळूंक जाय तेवूय जिवाक प्रोटेक्शन मेळपाक जाय आसलें बट तें जायना. आनी हें सगळ्यांक हितून घातलेलें आसा. हांव सगळ्या एनवायरमेंट मोग्यांक मागता तशेंच आमच्या गोंयकारांक मागता गोंय मोगींक मागता की आमी एकजूट जावन ह्या असल्या घातक प्रोजेक्ट जावं डिस्ट्रक्टीव प्रोजेक्ट आसा ताका ओपोज करून आमी फुडें सरता. तुम्ही सायड इन्स्पेक्शन मागला हय हांवें तांकां सायड इन्स्पेक्शनूय मागलां की हांवें कंप्लेन घातल्या. म्हाका पयलीं म्हणटा एज पर माय कंप्लेन तुमी रिप्लाय दिवपाक जाय. कितें म्हणून लागली आतां ती फाल्यां भितर आपूण सांगतली मिनिस्टरा कडेन जावं आनी कोणा कडेन. तांकां एकूच विचारलें की 65 डेज जाले तुमी कितें केलें. ज्यो कंप्लेन्स आयज सगळे विलेजन घालता 65 डेज ते बसल्या थंय तुमी कितें केलें. एक ह्युमॅनिटेरियन ग्राउंड्स आसता जावं तेजेर जर तुमी एटलिस्ट वचून पळोवपाक जाय ते कोणाक पळोवप आसना. सो अंदा दिल्लीचो कारभार चाललेलो आसा. आयज मुखेलमंत्री जो आसा आमी वर्ल्ड एनवायरमेंट डे मनयता. वन एनवायरमेंट डेच्या निमतान तुमी झाडां रोयता म्हणटा आनी थंय लाखांनी झाडां कट केली, झाडां मारून उडयली. थंय काळजीकार जे आसा ते रडटा बाबडे. आयज हांव गेल्लो त्या दिसा ते म्हाका सांगताले कितल्यो आमच्यो काळजी ज्यो आसा त्यो कातरून उडयल्यो. ते जगपाचें जे साधन आसलें ते साधनूच काबार करून उडयलें. कितलेशे जाणांच्यो टेनेटेड प्रॉपर्टीज ज्यो आसल्यो त्यो तांकां दिवंक ना. तशेंच तेजी जमीन हो जो धोरणां जी आसली आयज ह्या बीजेपी सरकारान ती धोरणां भायर मारून उडयली. ते आयज आमकां गरीब जे बारीक समाजाचे लोक जे आसा तांकां ती धोरण्या अंतर्गत सगळे हे मेळोवपाक जाय ते मात ते आयज मेळना. आनी हो सरकार फक्त गोंयकारांक काबार करपाक उठला. हो बीजेपी सरकार जो आसा तांकां फक्त आपणाची मनमानी आनी जे व्हडले व्हडले बिल्डर लॉबी जी आसा तेंची मनमानी करता. Vinesh, who gave the permission and when this permission was given to the Lodha? पळय तेच आमी तांकां तेच मागला आमी तांकां मागला कित्याक एज पर दॅट सगळें परमिशन जें केल्लें आसा. आतां परमिशन दिलां तेन्ना बोर्ड मारपाचो आसता काय ना. काल वचून ते गेल्ले तुमकां बोर्ड दिसतलो थंय ना. काल ते झाडां रोवपाक गेल्ले थंय एकूय बोर्ड ना. म्हणल्यार ताका परमिशन दिलां काय कितें होय क्वेश्चन मार्क पडटा. जेन्ना सुप्रीम कोर्टाची गायडलायन्स आसा की एक सायनबोर्ड थंय मारचो कोणाक कोणाक पंचायतीन दिल्या म्युनिसिपीन दिल्या एनवायरमेंटान दिल्या आनी कोणाक दिल्या हें सगळें थंय घालपाक जाय. सो हें नासतना थंय काम चालू आसा. थंय कन्स्ट्रक्शन चालू आसा, फायलिंग वर्क चालू आसा, रस्ते कॉन्क्रीट रोड बांदले. खंयच्या आदाराचेर बांदले. खंयच्या रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटान कोणाक परमिशन दिली. तलाटी कितें करता, पंचायत कितें करता, सरपंच कितें करता, सेक्रेटरी कितें करता, मामलेदार कितें करता, डेप्युटी कलेक्टर कितें करता, रेव्हेन्यू ऑफिसर कितें करता, बाकीचे कलेक्टर कितें करता. हांवें कलेक्टराकूय लेटर बरयल्लें आसा. सो हें सगळ्यांची जबाबदारी घेवपाक जाय न्हू. डीसीपीन थंय वचून पळोवपूच ना म्हणटा आमी. म्हणल्यार तुमी परमिशन दिला काय ना तोय क्वेश्चन मार्क आसा. सो ताका लागून तुमी तोंड बंद करचें उगी आसा. भितूरपणां चालू आसा, हांगा हप्तेगिरी चालू आसा, ती आमकां कळपाक जाय. हप्तेगिरी चालू आसा जाल्यार ती आमी एक्सपोज करतले. So you mean to say it is an illegal project? Definitely, it is an illegal project. Without the board, they can't run the project. अजूनही project करूंक शकना, बोर्डूच ना. हांव जेन्ना सायटीर गेल्लो म्हाका बोर्ड दिसलो ना आनी काल जेन्ना हांव मुद्दम तो व्हिडिओ पळयतालो जो गेल्ले तेन्ना तो व्हिडिओ पळयतालो तितून सारकें क्लियर कट जाता. एकूय बोर्ड ना. पत्रे व्हडले व्हडले मारल्या. आयज पत्रे आयज हें गोंय सद्याक पत्र्यांचें गोंय जाला. हो सरकार पत्र्याकार जाला. हेका सरकाराक एक हें दिवया अवॉर्ड दिवया आमी. हांव जाल्यार एक करता रेडी पत्र्यांचे आनी सगळे ह्या ऑफिसरांक पत्र्यांचो अवॉर्ड दिवया. पत्रे घालुया मरे आनी तेंची नांवां घालुया आनी ताका अवॉर्ड दिवया. हें तुलना म्हणजे सगळे पत्रे मारता आनी कन्स्ट्रक्शन चालू. कोर्टान कितें वचना म्हणजे पळय लिगल टर्म्स जो आसा ऑलरेडी ते उलयल्ले आसा. लिगल कितें आसा ते प्रोसिजर चालू आसा. पण अपार्ट फ्रॉम लिगल आमी कितें म्हणटा की गोंयकार जेन्ना आमी विकता गोंयकार ही इनलिगलिटी पळोवपाची आमी
प्रत्येकदां आमी कोर्टान वचपाचें गोंयकार कोर्टानूच व्हरून काबार जाले मरे ते थंय कन्स्ट्रक्शन कंप्लीट करतले आयज जेन्ना तेंचे कडेन कांयच ना बोर्डूय ना तेंचो म्हणल्यार तुमचे कडेन हें आसलें लिगल टर्म जाल्ले जाल्यार बोर्ड आसपाक जाय थंय कोण बाउन्सर दवरता ते बाउन्सरांक कांयच ना तेंका जजींग ना तेंका तो टॅग आसपाक जाय तो हें करपाक जाय तेंचे फोडो गेले तेणी सांगलेलें हें कांयच नासतना कसली सरकार चलता आयज ऑफिसर हे कशें चलता ह्या ऑफिसरांक आमी टॅक्स पेयर मदीं पयशे पेमेंट येता आमच्या थ्रू आयज आमचे थ्रू येवन वचून हे आमचे आयकता हे बिल्डरांचे आयकता म्हणल्यार गोंयकारांनी चिंता मातशें की हो सरकाराचो प्रत्येक जो ऑफिसर जो आसा तो कसो करप्शन बुडलेलो आसा आनी ना ना तेजें सिद्ध करचें आमी करप्शनाक बुडोवना म्हणून आनी तेंचे स्टॉप काडची फाल्यांच्या दिसा पासून कोर्टान गेल्यार कोर्टान डायरेक्शन दिलें जाल्यार सबमीट करचेंच पडटलें पळय कशें आसा कोर्ट इज वन ऑफ द मॅटर आमी कोर्टाक रिस्पेक्ट दिवप ऑनरेबल कोर्ट जितले जे डिसिजन दितले ते फायलींग जी आसा ती चालू करतली बट अपार्ट फ्रॉम दॅट जे तरेन जो डिपार्टमेंट आसा आतां तुमी म्हाका एक सांगा आयज गरीब एकटो मनीस आतां समज म्हाजे कडेन कापासतना कोर्टान फी भरपाक जावं बाकीच्या एडवोकेटाक पयशे भरपाक जाल्यार हांव एवरी टायम कोर्टान वयतलो आयज ते काजीकार बाबा ते काजूचेर जगताले तांकां कितें जाता तितलेंच करताले आनी ह्या हो जो सरकार आसा परिवर्तन सरकार आमी म्हणटाले 2012 जेन्ना परिवर्तन सरकार बनवलो व्हडली व्हडली घोशणा मनोहर पर्रीकारान दिली आनी परिवर्तनाचो सरकार हाडलो आयज तो परिवर्तन खंय गेलें हें परिवर्तन तें हा एक टायमार म्हणटाले तुमी की भत्ते दितले तुमी बेकारी भत्तो दितलो तुमी आमकां रोजगार दितले खंय गेलो रोजगार अनएम्प्लॉयमेंटान नंबर वन जालें गोंय सो ही परिस्थिती आयज गोंयची जाल्ली आसा आनी दुसरे सायडीन थंय आयज जे एम्प्लॉयमेंट करता जे आमचे शेतकार आसा कुवांनी आसा दोंगरांनी आसा शेतांनी आसा तेंचीय पोटां मारपाक उठलेले आसा आनी ही जे आपूण सेल्फ सस्टेनेबल आसले तेंचीय पोटां स्वयंपूर्ण आसले तेंकाय स्वयंपूर्ण आसा थंय भायर मारता सो इतलेंच आसा की गोंयकारांनी चिंतपाचें आनी भायर सरचें विरेश काल बांबोली विलेजीन जीएमसीची सुयेज केली आणि त्या डॉमेस्टीक वॉटर म्हणजे घरातले टॅपाच्या वॉटर पासून कंटमेंट झाले सो हेजेर तुमी कितें भायर हय पळय हेच्या पयलीं ते जीएमसीचे वॉटर जे आसा ते सिवरेज वॉटर जे आसा ते भायर सरले तेन्नाय हांवें कंप्लेन करून हांवें वचून थंय सायट इन्स्पेक्शन करून सगळें फाटां करून काडलें आनी कालच्या दिसा म्हाका फोन येयलो कॉल पयलें तेन्ना पळयत जाल्यार खुबशे सिवरेज वॉटर गांवांत येयले विलेज थंय पावले आनी आयज सकाळचो हांवें जो DDWD जो हे आसा इंजिनियर आसा तेकाय आपोवन कितें एक्झॅक्ट इश्यू जाला म्हणून त्या उदक जेन्ना टॅप वॉटरान पावले तें व्हेरी रिस्की टॅप वॉटर जे आसा तो बंद केलो पण जे उदक पावले तेजो कारण तेंच्यान म्हाका सांगलें की जेन्ना टॅप आसता टॅपाचे वयर वाल आसता तो वाल ओपन आसता ताका एअर वाल म्हणटा ताका एअर वालाच्या थ्रू तें उदक तुमचें भितर गेलें दॅट इज वन पर्सपेक्टीव बट दुसरो जो आसा आतां जीएमसीची हेल्थ मिनिस्टर आतां हेल्थ मिनिस्टरूय तोच आसा तेणें खरें म्हटल्यार जो विश्वेश राणे हेल्थ मिनिस्टर आसा तेणें हेल्थाचेर केअर घेवपाक जाय आसलें ही सिवरेज जी जीएमसीची सारकी चलता आनी हेच्या पयलीं अशे खुबशे इश्यूज जाले आमी परत परत रिटर्न कंप्लेन दिली हेल्थाकूय दिली कित्याक डिपार्टमेंटूच तेजें हेल्थाक कंप्लेनी दिली आनी तें थर्ड डिपार्टमेंट आसा सो ते एक्शनूय सारकें घेतला आनी हांवें तो आनीक पळयलो की कितलोसो कचरो जमलेलो आसा हेज्या पयलीं तुमकां खबर आसतलें हांवें तें सायट इन्स्पेक्शन करून तो कचरो काडपाक लायलो आनी तेन्ना तो क्लियर केल्लो आतां परत डंप कचरो थंय जाल्लो आसा तेजें हांव रिप्रेझेंटेशन पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाकूय घालतलो की जातूंतल्या बेगीन तो कचरो काडचो कित्याक थंय फाल्यां डेंगू मलेरिया कितें जावपाक शक्यता आसा आमी ऑलरेडी कालच्या दिसान सगळ्यांक मेल केल्ली आसा कालूच सगळे डिपार्टमेंटाक आमी मेलाचे थ्रू कंप्लेन घातलेली आसा आनी जे फॉलोअप आसा तो फॉलोअपूय आमी चालू दवरले आनी जो इशू आसा तो जातूंतल्या बेगीन सॉल्व करता तेका आतां उदकाचें कितें प्रोविजन करतले तुमी कित्याक ती पायपलायन ऑलरेडी कंटमिनेट जाल्ली आसा आनी तेका उदकाक वा कितें पिवपाक वा तशें यूज करपाक उदक तें रिस्की आहा सो तेजेर बाकी पळय सद्याक आमी वॉटर सप्लाय बंद करता पळय आनी तेका टँकर वॉटर जो आसा टू द DDWD आमी दिवपाक लायिल्लो आसा कोणाकूय समज गरज पडटा ना तांकां जो DDWDचे थ्रू टँकर वॉटर सप्लाय करतले मीनवायल तांकां सकाळां ते फ्लॅशिंग करून ते क्लियर करचें जातले बेगीन आनी समज खंय एक्युमुलेशन जालां कित्याक थोडे टायम आमी तो सोडून उदक घेवचें पडटलें कित्याक तरी करून ते येता काय ना तें सो क्लिनींग प्रोसिजराक मातसो टायम वयतलो सो मीनवायल तो क्लिनींग प्रोसिजर करून ते आमी सॉर्ट आउट डिपार्टमेंटान सॉर्ट आउट करता म्हणून एव्हरेज आता दोन वीक जाले आमच्या प्रेसिडेंटातून हे केलं तो केन्ना म्हणलें फुडें आतां इलेक्शन काय अशें करतले पळय आमचो फाटीचे सद्याक उलोवप जें चालू आसा वॉटेवर CC मिटींग आसतली जावं
मीटिंग्स आसतल्यो कितें डिस्कशन आसा तें मागीर सांगतले त्या दीस थ्रू द पार्टीज कितें जाता तो फुडें तुमकां आमी कितें करून सांगतले डिपेंड ऑन द मिटींग जातकूच मागीर सांगतले नाव येयलं पडटलें कोणाच्या फुडें ना तशें आजून पर्यंत तरी कांयच जावना ते आपूण जाय इन्फॉर्मेशन तरी डायरेक्ट दिवपाक शकता जेन्ना कितें जातलें डेफिनेटली आमी मिडिया भाव कळयतले केन्ना कितें कितलो टायम वयतलो एक्झॅक्ट तुमकां हांव सांगपाक शकना इट डिपेंड्स तेका प्रोसिजर आसा यू हॅव टू फॉलो द कॉन्स्टिट्युशनल प्रोसिजर तो प्रोसिजर फॉलो केल्या म्हणटकूच आमी तेजेर तुमकां कितें आसा तें सांगपाक तुमचे उलोवप बी जालां म्हणजे बरोबर तुज्या बरोबर आतां सद्या आमचो कितें पॉयंट्स आसा पळय ते आमी रेज केल्ले आसा ते सीईसी मिटिंगूय जाल्ली आफ्टर दॅट आमकां बाकीचीं कामां सद्या शेड्यूल आसा तर आमच्या मास्टरांचीं कामां आसा सगळीं आमी करची पडटा मनसूनूय लागीं पावला खुबसो आमकां इन एंड अरावंड जें काम आसा तें हातीन घेवचें पडटा तें कंप्लिटूय करपाक सो तेजेर आमचें सद्या लक्ष आसा तें काम आमी कंप्लीट करता फोन बीन मागवले म्हणजे आतां ऑलमोस्ट एक 2 वीक जाले सो कॉन्टॅक्ट बीन करपाक ट्राय करता आमचें कॉर्डिनेशन जें आसा तें सीसी मिटींग वॉटेवर आमचो क्लॅरिफिकेशन जें आसा तें सगळें क्लॅरिफिकेशन दिल्लें आसा एज पर तुजो पॉयंट रेज केल्ले आनी फुडें आमी कितें जावपाचें आसा परत सीसी जातली तेन्ना आमकांय कॉल जातलो वॉटेवर तेन्ना येता तेन्ना आमी सांगतले मनोजान आतां पार्टी सोडून गेला तुमी परत हाडपाक बीन कितें हें करतले पळय कितें आसा आमच्या पार्टीची वॉटेवर आमचो पार्टी कॉन्स्टिट्युशन जें आसा एज पर दॅट कितें आसा तें आमी सगळे मेळून डिसिजन घेवपाक हांव एकटो तुमकां कांय सांगपाक शकना कित्याक हांवें एक सांगलें तें जालें तें जावपाक नाका हांव कितें सांगता कित्याक बेश्टेच एकाचें 2 जावपाचें हें जावपाक दिवया नाका आमी कितें आसा तें आयकया समजया आनी पळोवया पण तुजो फोन घेतला तांणी फोन घेतला पळय हांव तें सांगता तुमी एकाचें 2 धरपाचें हें करूया नाका बरें भशेन कितें जाता त्या भशेन आमी